शेकाक उजो लागपाच्यो घडणुको वाडत आसात. राती आशवे वाठारात दर्यादेगेवयल्या शेकात उजो लागिल्ल्यान खवदळ पातळ्ळी. तिसातले 26 शेक उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी आपल्या अथक परिश्रमान वाचयले, जाल्यार 4 शेक उज्याच्या रेवाड्यात सापडले. सुमार 3 ते 3.5 वरां उजो आटपात हाडपाक तांकां लागलो खंय. राती आमकां 20:45 8:45 सुमार कॉल येयले. कॉलर आसा अनुप सावंत. तांणी आमकां सांगलें की हॉटेल डलास जे आसा ते एका कॉटेजीक फायर जाला म्हणून. इमिजिएटली म्हजी एक गाडी 2101 गाडी टर्न आउट जाली आनी जशें परत कॉल येवपा लागले म्हणून दुसरी गाडी हांवें हांगा पेडणेच्यान धाडली. दोनूय गाडयो कॉल स्पॉटार पावले आनी गाडी हे जे आसा थंय पावून फायर फायटींग स्टार्ट जालें. फायर जो आसा कॉटेजीस असल्या कारणान फायर जो आसा तो व्हडलो जालो. इमिजिएटली हांवें म्हापसा आनी पर्वरी इन्फोर्समेंट म्हाका हे केले आनी म्हजे हायर ऑफिसर आहा पळय तांकां इन्फॉर्म केलें रिगार्डींग हे फायराचे. तकरीबन आमकां ना म्हटल्यार 3 ते 3.5 वरां लागली फायर पालोवपाक. कंट्रोल एक 1.5 वर लागले आनी हे केले. हॉटेल डलासाची फायर सिस्टम एक्टिवेट आसली, तेंच्यांनी स्टार्ट केली, पूण तेंची टाकी ल्हान कमी कॅपेसिटी असल्या कारणान तेंचे एक 10-15 मिनटान तेंचें उदक सोंपलें. सो तितल्या मेरेन म्हाजी फायर ब्रिगेड पावली आनी इमिजिएटली आमी फायर फायटींग स्टार्ट केलें. टोटल 30 कॉटेजीस जितल्यो, 4 कॉटेजीस तेजे जळ्ळ्यो. उरलेल्यो 26 कॉटेजीस आमी म्हणजे म्हजे स्टाफ पेडणे फायर स्टेशन म्हण, म्हापसा फायर स्टेशन आनी पर्वरी फायर स्टेशन जेंचे परिश्रमान हे बाकीचे कॉटेजीस आसा पळय ते आमी सेव करपाक पावले. सांगपाचें म्हळ्यार कितें की गाडी जी आसा आमचे थोडे तेंच्यांनी कॉटेजीस अश्यो बांदलेल्यो आहा की गाडी जे एंट्रन्स आसा तेंच्या एंट्रन्सा भितर गाडी वचना. सो तुमच्या मार्फत हांव सांगूंक सोदता की जे गेटी घालता पळय तेतूर फायर एक्सीस जावचो असो मातशें इनिशिएटीव घेता. हांव म्हज्या डायरेक्टराकूय म्हज्या रिपोर्टान घालतलो की गेटी आसा ते कमी आसा आनी विड्थ कमी आसा आनी गाडी फायराच्यो वचना. फाटल्यातल्यान घालून म्हाका मातशें तेज्या खातीर एक 5-10 मिनटां टायम लागलो आनी फायर फायटींग करपाक हे केलो. पूण बरींतली बरी गजाल म्हळ्यार भितर कॅज्युअलिटी ना. आमी लोकांक एवॅक्युएट केले थंयसले फूल हॉटेल जी आसले प्रिमायसीस आसले लोकांक एवॅक्युएट केले आनी फायर फायटींग आमची चालूच आसलें. एवॅक्युएशन चालू आसलें. कॅज्युअलिटी कोण जावंक ना, इंजर्ड कोण जावंक ना. आनी अशे रितीन आमी आमचो फायर फायटींग जो हे प्रोसेस आसा पळय तो कंप्लीट केलो. टोटल फायर म्हाका 4 व्हेकल लागले. प्लस आमी गाडी सायडीच्या हॉटेलासून टॉपअप केले. मागीर आमच्या कडेन एक पंप आसता सबमर्सिबल पंप, ताजे हॉटेलाचे स्विमींग पूल वापरून गाडयो टॉपअप करपाक लागले आनी सायडींतली फायर फायटींग करपाक लागले. अशें करून 8:45 8:45 गाडी गेल्ली म्हाजी. ती 3:15 आमी रिटर्न येयले थंयच्यान. इतलो टायम आमकां तो फूल फायर जो आसा पळय तो एक्सटिंग्विश करपाक इतलो टायम लागलो. 5 ते 6 कॅन फोम वापरलो. बिकॉज फोम कित्याक खातीर वापरचो पडलो की मॅट्रसी भितर जळटाल्यो आनी तो फायर उदक मारून एक्सटिंग्विश जायनासलें. सो ही जी रिपोर्ट जो आसा तो म्हज्या हायर ऑथॉरिटीक हांवें सांगलेलो आसा. लॉस ओनर जो आसा पळय तो लॉस कितले ते अजून सांगूंक ना तेणी, पूण जो मॅनेजर आसलो तो म्हणपाक अरावंड 40 lakhs लॉस आसा. ऑपरेशन म्हणजे ना म्हणल्यार 5 वरां चल्लें. फूल कंप्लीट सारको हे करता म्हणल्यार 5 वरां लागले. आमी 9 थंय पावलेले आनी 3 आमी रिटर्न येयले. स्टाफ जो सब ऑफिसर आसलो जयराम शेटगांवकर, मागीर म्हापसाचो लिडींग फायर फायटर आसलो खान म्हणून आसलो, पर्वरीचो एकटो हवालदार आसलो, म्हजे ड्रायव्हर ऑपरेटर खरात आसलो, विठ्ठल परब आसलो, विष्णुदत्त परब आसलो, मागीर बाकीचे फायर स्टाफ आसले, मनोज आसलो, केतन कामोलकर आसले, हे म्हजे स्टाफ आसले. तशेंच म्हापसाचे स्टाफ आसले. नांव आतां म्हाका हे ना. इतले बरेंतले बरे भुरग्यांनी काम करून तिसातले 26 तेजे जे कॉटेजीस आसा ते आमी वाचोवंक शकले. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक.